Most don't know that the petrol they are putting is E20, talking 20% ethanol got up. Because of that, people are facing lots of problems. Mileage problem, very effect the stuff. So we are holding a national town hall. So it is happening in Delhi. आता तुम्ही या नंबराचेर एक WhatsApp message घालात. तुमकां एक link येतलो. Tomorrow morning you can join this national town hall. People from all over the country will be joining it to discuss about this. तुमकां कितें problem face केला जाल्यार ते तुम्ही सांगात. Besides that, we will be giving information for E20 पेट्रोल असेल म्हणजे आता पेट्रोल घाला पहिली तातूंत 20% एथनॉल आसा तुमकां खबर आसा माझ्या खातीर गाडी आमची सोडून जाल्लो आसा मायलेजूय कमी जाला सो फाल्यां न्ही वॉट्सॅपार एक तुमी नंबर ह्या नंबराचेर एक मेसेज घालात सांज पर्यंत तुमकां एक लिंक मेळटलें फाल्यां 11:30 ह्या प्रोग्रामाक तुमी जॉइन जायात हो प्रोग्राम दिल्ली जाता गाडयेन पेट्रोल घालता ते E20 पेट्रोल म्हणटाना कोणाक खबरच ना 20% एथनॉल घालता ताच्या खातीर तुजी मायलेज कमी जाली आसतली आनी तुका गाडयेक प्रॉब्लमूय जावपाचें आसता सो हाजेर आमी नॅशनल टावन हॉल म्हणून ऑर्गनायज केला दिल्लीक आसा तो पूण ह्या नंबराचेर तुमी एक मॅसेज घाला वॉट्सॅपाचेर तुमकां एक लिंक येतलो फाल्यां तुमी 11:30 वरांचेर यू कॅन जॉइन ऑनलायन आनी तुमकां जर कितें प्रॉब्लम फेस जाल्यार ताजेर तुमी आमकां इन्फॉर्मेशन दिवंक शकतात आनी आमी तुमकां सगळ्या ह्या E20 बद्दल सांगतले पयलीं म्हळ्यार नमस्कार तुमकां सगळ्यांचें स्वागत आसा आज जो इशू आमी घेतला तो तुमी जाणात खूब दिसाच्यान आमी नॅशनल लेवलाचेर हो इशू घेतला तो म्हळ्यार E20 पेट्रोल E20 पेट्रोल म्हळ्यार जे आमी पेट्रोल पंपार घालता तातूंत आतां सगळ्या हांचेर 20% एथनॉल मिक्स जाल्लें आसा आनी हे देशभर म्हाका आतां 1 ते 2 वर्सां जालीं वेगळ्या वेगळ्या राज्यांनी सुरू जाल्लें आसा पूण गोंयान फक्त म्हाका दिसता फाटले 6 म्हयने का 8 म्हयने सुरू जाल्ले आसा सो गोंयान हाजो इतलो इफेक्ट लोकांक दिसूंक ना आनी खूब जाणांक खबर सुद्दां ना की जे पेट्रोल ते घालता ते E20 घालता म्हणून हांवें पयर एकट्या फ्रेंडाक फोन केलो हांवें ताका विचारल्यार तुका कितें E20चो प्रॉब्लम जाला रे काय म्हणून ना ना आपूण E20 घालत ना रे म्हणलो तो म्हणजे ताका खबर सुद्दां ना की तो जे पेट्रोल घालता जे नॉर्मल पेट्रोल घालता दॅट इज E20 लोकांक दिसता की E20 म्हणजे कसले तरी ते स्पीड किंवा पावर असले बी पेट्रोल काय म्हणून हांव सगळे गोंयकारांक ही म्हायती दिवंक सोदता तुम्ही नॉर्मल पेट्रोल घालू किंवा स्पीड पेट्रोल घालू सगळे पेट्रोल जे आज गोंयान विकिल्ले वता त्या हातूंत E20 20% एथनॉल मिक्स जाल्ले आसा आनी हाच्या खातीर ज्या राज्यांनी 1 वर्स 2 वर्स हे पेट्रोल यूज केल्ले गेले आसा ऑलरेडी थंय गाडयांक खूब प्रॉब्लम सुरू जाल्ले आसा मायलेज तर कमी जाताच पूण खूब जाणांचे कितलेशेच गाडयेचे रिपेर करचे पडला खूब जाणांच्यो गाडयो बंद जाल्ल्यो आसा सो दीस इज अ सिरियस प्रॉब्लम ऑल ओवर इंडिया आनी डेफिनेटली इन गोवा ऑल्सो फाटले 2 आठवडे तुमी पळयला आमी गोंयच्या वेगळ्या वेगळ्या शहरांनी वचून वेगळ्या वेगळ्या पेट्रोल पंपाचेर तशेंच मेकॅनिका कडेन गॅरेजींनी उलोवन इट इज अ एस्टॅब्लिश फॅक्ट की E20 इज क्रिएटिंग प्रॉब्लम्स इन गोवा एज वेल सो तुमी जाणा की हो आमी नॅशनल लेवलाचेर इशू घेतिल्लो आसा आमचे अरविंद केजरीवाल जी जे आसा तांणी सगळे जे कार मॅन्युफॅक्चर आसा तांकां पत्र बरयल्लें तांणी सांगलें की तुमचे जे मॅन्युअल सांगता दॅट अलाउज ओन्ली अप टू E10 म्हणजे 2023च्या पयलींच्यो ज्यो गाडयो आसा कोणाच्यो तांकां त्या गाडयांनी E20 पेट्रोल घालें जाल्यार प्रॉब्लम जातलो आनी तांणी सांगलें की तुमी आमकां बरोवन दियात वेदर मायलेज इज रेड्युसिंग अँड वेदर कार्स आर गेटिंग डॅमेज तुमी बरोवन दियात कित्याक खुबशा मॅन्युफॅक्चररांनी एक सरकारी प्रेस कॉन्फरन्स सांगिल्लें की कांय प्रॉब्लम जावचो ना म्हणून सो अरविंदजीन 29 कार मॅन्युफॅक्चरींग ऑटो मॅन्युफॅक्चरींग कंपनीजांक पत्र बरयल्लें अनफॉर्च्युनेटली नन ऑफ देम रिप्लायड पूण तांणी ऑन अ पर्सनल लेवल तातूंचे नो कंपनींक तांणी फोनाचेर उलयलें आनी तांणी सांगलें की आमी तुमकां लिखीत दिवंक शकना कित्याक सरकारान आमकां धमकी दिल्ली आसा मोदी सरकार E20 पेट्रोलाचे बाबतींत गुंडागिरी करपाक सुरू जाल्ली आसा द ऑटो मॅन्युफॅक्चरींग कंपनीज हॅव क्लेम in private to Mr. Kejriwal that the government is threatening them की तुम्ही बरोवन बी कांयच दिवपाचें ना की गाडयांक प्रॉब्लम जाता किंवा मायलेज कमी जाता इवन सो दॅट इज द फॅक्ट सो आज ही जी भारतीय जनता पार्टीची मोदी सरकार आसा दे आर ट्रायंग टू हायड दीस प्रॉब्लम आनी कार मॅन्युफॅक्चरींग कंपनीजाकूच न्ही ह्या मुद्द्याचेर तुमी जाणा की आम आदमी पक्ष आनी अरविंद केजरीवाल जी एक नॅशनल टावन हॉल ऑर्गनायज करता हो जो टावन हॉल फाल्यां जावपाचो आसा
शेनवारा ऑगस्ट 1 तारखेक वो देशभरच्यान लोक जॉईन जावपाचे आसा. दिल्लीक तर जातलोच वो इन पर्सन, पूण ऑल्सो ह्या नंबराचेर सगळ्या गोंयकारांनी जर एक व्हॉट्सॅप मेसेज केली जाल्यार तुमकां एक लिंक मेळटलो बाय वीच यू कॅन जॉईन ऑनलायन. आतां जेन्ना हो हाका बरो प्रतिसाद मेळपाक लागलो तेन्ना दिल्ली पुलीस ज्या जाग्यार हो टावन हॉल जावपाचो आसा थंय दिल्ली पुलीस पावल्यात. तांणी सांगलें की हो टावन हॉल तुमी ताका परमिशन दिवं नाका म्हणून, बंद करून उडयात म्हणून. पूण कॉन्स्टिट्युशन क्लबान सांगलें की आमी ऑलरेडी पेमेंट घेतला आनी परमिशन दिल्लें आसा, वी कॅनॉट स्टॉप इट. मागीर दिल्ली पुलीस पार्टी ऑफिसान आयले. तांणी सांगलें की तुमी हो टावन हॉल घेवपाचो परमिशन घेयात म्हणून. हे पयलेच आयकलां की इनडोर जाग्यार एक कसले संस्था एक कसले तरी एक प्रोग्राम ऑर्गनायज तांचे परमिशन. सो खंय तरी मोदी सरकार ह्या इशूचेर सामकी भियेल्ली आसा आनी फॉर रायट रिजन्स. कित्याक हो जो इशू आसा तो देशभर गोंयभर लोकांक हो त्रास जावपाक सुरू जाल्लो आसा. पीपल आर सफरींग. ताजे बद्दल डिटेल्स आमचे लिडर्स तुमकां आनीक दितले. बाब मॅन्युअल आसा, बाब सुनील आसा. पूण परत एकदां हांव सगळ्या गोंयकारांक मागता हो नंबर जो आसा 8588833212 8588833212 ह्या नंबराचेर आजूच एक व्हॉट्सॅप मेसेज घालात. तुमकां सांज पर्यंत एक लिंक मेळटलो. ह्या लिंकाच्या माध्यमांतल्यान तुमी फाल्यां अरविंद केजरीवालजी बरोबर डायरेक्ट तुमचो संवाद जातलो ह्या टावन हॉलाच्यान फाल्यां 11:30 वरांचेर. तो सगळ्या गोंयकारांक मागता आमकां ह्या इतल्या लेवलाचेर अवेरनेस सुद्दां जावंक ना. कित्याक गोंयान फक्त जशें सांगलें 6 ते 8 म्हयने जाल्ले आसा E20 पेट्रोल गोंयान चालू जाल्लें आसा. हाज्या फुडें खूब लोकांक त्रास जावपाचे आसा आनी गोंयकारांक हो त्रास जावच्या पयलीं हो इशू आमी हातान घेवया आनी मोठ्या स्तराचेर ह्या सरकाराक जशें ते आमचो E20 फोर्स करतात आमी तांकां फोर्स करुया की हे E20 आमकां फोर्सान घेवपाचें बंद करचें.